जिवितांत जायते फावटी आमी वाट चुकता. ह्या वेळार बरो रस्तो दाखोवंक एका मार्गदर्शकाची गरज. सोत आनी फोट बरें आनी वायट हाचे मदें अंतर करून बरें आनी सोत तें विंचून काडून बरी दिशा दिवंक एका मार्गदर्शकाची गरज. आयच्या वाचपान जेजू पवित्र आत्म्याचे विशेष काम कितें तें स्पश्ट करता. तें म्हणल्यार आत्मो तांकां पूर्ण स्वताचे वाटे चलयतलो. जेजू तांच्या सांगाता आसलो तेन्ना शीस जेजू लागीं शिकले. आतां तांकां पवित्र आत्मो शिकयतलो. त्याच पवित्र आत्म्याचे शिकवणे शिसांनी जेजूचे पुनर्जीवनपण अणभवलें आनी मानून घेतलें. ताच्याच बळान देवाच्या उतराची परगटणी केली. तोच आत्मो आमकां सोत शिकयता. पवित्र पुस्तक आमी वाचतात तेन्ना तें समजूंक स्फूर्ती दिता. पवित्र आत्मो आमच्या हाताक धरता आनी स्वताची वाट आमकां दाखयता. जायते फावटी कश्टां त्रासां वेळार आमचो भावार्थ उणो जाता. देवाच्या उतराचेर पातून संकश्टांक फुडो करचे बदलेक आमी तांचे पासून पयस धांवंक सोदतात. असल्या वेळार जेजू आमच्या सांगाताक वाट चलता हे पासून आमी विसरतात. कश्टांक फुडो करपाची आमच्यान तांक आसा हें आमी समजनात. तुजें दूख खंती हुस्के सगळें जेजूक सांग. तो तुजो बरोसो जिवो करतलो. ताचेर नदर मारून ताच्या उतरांचेर पातयेवन तुजी फुडलीं पावलां मार. तुजे काळोखी वाटेर ताचो उजवाड फांकतलो. बोरमोशाचें किर्ण तुज्या जिवितांत तुका दिसतलें. हें सगळें घडटलें जेन्ना तूं जेजूक तुज्या जिवितांत आमंत्रण दितलो. तर ह्या संवसारांतल्या सगळ्या वस्तू परस जसो देव आमचो मोग करता तशें आमी ह्या संवसारांतल्या सगळ्या वस्तू परस देवाचो मोग अणभवूंक आनी एकामेकाचो खरो मोग करूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत बापा लागीं मागुया.